आनी पळयात कशे भशेन पेद्रू तो भिरांतीन आसलेलो, पूण आतां ताकाय पवित्र आत्मो मेळिल्लो आसा आनी पवित्र आत्म्याचे घटायेन तो सगळ्या जाणांक सगळें स्पश्टपणी सांगता, तुमी ताका मारलो मरे, कित्याक लागून मारलो तुमी? आं, ताका आदी सान सांगलेलें की तो सुटका सोडवण इस्रायलाच्या लोकांक दितलो, पूण तांकांच न्हय पूण आख्ख्या संवसाराक. जेजून मागीर तांकां सांगलें, सगळ्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात आनी म्हज्या नांवान ताका बावतिज्म दियात. हें ताणें सांगलें तांकां. तर हे आतां तांकांय सांगतले, ताकाय तो तेंच सांगता, आमी कितें करूंक जाय? आं, जेजूच्या नांवान बावतिज्म घेयात. म्हणजे कितें, तुमी जेजूक एकवटून रावात आनी तुमचें जिवीत तुमच्यान सोंपेपणी जिवंक जातलें, पातका वीण. आमी सगळे जाणां जेजूच्या ताब्यांत आसा, ताचे सांगाता आसा, ताचे बरोबर जियेता, तरी पूण आमी पातकान पडटा. कित्याक लागून? कित्याक खरेपणी आमी ताचे सवे ना. ताचे आनी आमचे मदें भितरल्यानूच अंतर आसा. हो अंतर उणो जावपाक आमी मागण्यान आसता. आनी सकाळचें सांगेचें मागणें तुमकां हांवें म्हणलां, कोंत घेयात आनी जेजूच्या एकवटान रावात. रातभर आमचें मागणें जावंक लागतलें, कित्याक जेजू बरोबर आमी न्हिदोंक गेल्या की तो आमचे भितरल्यान वावुरता. आमी खूब फावटी कितें कांतार बा आयकलें की ना, तें मागीर आमच्या मनान सगळो रातभर आसता. तेच भाशेन जेजू बरोबर आमी तर हे भाशेन गेल्या, जेजू आमचे सगळे भितरल्यान थाऱ्यार हाडटलो आनी जशे भाशेन आमी प्रत्येक जाणां ताचे कुडींत आसूंक जाय ते भाशेन तो आमकां घडून हाडून आमकां सगळें बरेपण फाव करतलो. पूण कित्याक लागून? आमी ताचे कुडीचेच सांदे. जशे भाशेन आमच्या कुडीच्या सांद्याक आमी परामर्श करता, तेच भाशेन तो आमचोय करता. फकत ताका आमचो सहकार जाय आनी हो मोगाचो सहकार तर आमी दीत, जशे भाशेन मारियान दिलो तेन्ना तिका तो सगळें कळीत करता. ती एकलीच काळजीदारपणी समाधीशी गेली, हे बाकीचे भियोन आसलेले, पूण ती ताचो मोग करताली म्हणून तिचे मदें तो धैर्य आसलेलो, कारेज आसलेली, ताका लागून ती गेली थंयसर.